म्हणजे हो फटींग कसो मनीस आसा पळयात, हेणे सरकाराकूय फटयले, हेणे ह्या गांवाकूय फटयले, हेणे स्वताच्या आपल्या सख्या भावांक फटयल्यात, हेणे आपल्या समाजाचे आपले चुलत भाव आसात तेंकां जो वांटो अर्दो आसा तेंकां फटयल्यात, हेणे सरकाराक फटयल्या, हेणे ह्या गांवांक फटयला आनी हेणे ह्या बायलांकूय फटयले. फुडें तुमी विचार करात, 1700 विलाज येतले आणि 300 जर फ्लॅट येतले जाल्यार कितले लोक, चारूच लोक एका हितूर धरले जाल्यार कितले लोक जातले हे विचार करात. आणि तुमकां दाखोवन दिता सप्रमाण की कसो त्रास जातलो तो. तुम्ही पळयला आसतले त्या दीस एक लोदाचो रिप्रेझेंटेटिव्ह येयलो आणि तांकां थंयसर सांगपाक लागलो तुमचे डॉक्युमेंट दाखया म्हणून. विचार करात, अजून लोदा प्रोजेक्ट जावंक ना आसतना तो ह्या लोकांक सांगता तुमचे डॉक्युमेंट आपल्याक दाखया म्हणून. तुम्ही विचार करा, थंयसर जेन्ना 8000 लोक येतले तेन्ना ह्या गांवाची परिस्थिती कितें करतले ते. आयज तांकां आव्हान दिलां ह्या राणे फॅमिलीन, डॉक्युमेंट तुज्या कडेन कितें आसा जाल्यार तूं घेवन यो. आमचे विश्वासराव लक्ष्मणराव राणे, अमित राणे सरदेसाय हे टोपन बसलेले आसा तुज्या वांगडा केन्नाय डिबेट करपाक, तुका खंयसरूय फेस करपाक. आयज तुमी पळयात तेंच्यांनी SIT कंप्लेंट घातली, ती घेयना, तेंची केस कोर्टान चालू आसा. ते सपोर्ट करपाक इतल्या खातीर भायर सरल्यात की खंय तरी तुमी भिवून डॉक्युमेंट ना म्हणून समजून, तुमच्या कडेन कांय कागदपत्रां ना अशें समजून तुमी फाटीं सरतल्यात जाल्यार ते तुमकां सदांच तयार आसात. आणि हांव ज्या मनशा वांगडा भोंवता तेंची खात्री म्हाका आसा, ते कसल्या जातीचे, कसल्या कास्ताचे आनी कसल्या आपल्या धर्माचे आसात. ते एकदां फुडें सरल्यात ते तुमकां फटोवन केन्नाच फाटीं सरचे ना, तुमकां न्याय दिल्या शिवाय. तुमी अशें समजू नाकात की कोणे तरी दबाव हाडलो आनी हे लोक फाटीं सरतले म्हणून. तुमकां केन्नाच फाटीं सरचे ना, तुमच्या वांगडा सदांच आसतले. हो लोदा प्रोजेक्ट आसा तो भायर मरीसर ते तुमकां साथ दितले आनी तेंच्या वांगडा आमी आसतले. इतलें सांगता.